In today's Gospel, Jesus tells the story of the Good Samaritan, an outsider whom Jesus uses as an example of charity. Hello, I'm Father James Kubicki, and the expression Good Samaritan has, through the centuries, come to mean anyone who sees the needs of others and responds to them. We're all inspired by the examples of Good Samaritans, and certainly we would like to have one cross our path when we find ourselves in need. Pope Francis recently visited a home that the Missionaries of Charity run in Rome. That's the group that Blessed Mother Teresa founded. And when he visited there, Pope Francis thanked them. Here's some of what he said. "Thank you from my heart. You make visible the Church's love for the poor. How many times have you bent over those in need, like the Good Samaritan? You looked them in the eye, and you gave them your hand to raise them up. How many mouths have you fed with patience and dedication? How many wounds, especially spiritual, have you bandaged? You tell us that to love God and neighbor is not something abstract, but profoundly concrete. It means seeing in every person the face of the Lord to be served, to serve Him concretely. And you are, dear brothers and sisters, the face of Jesus. Thank you. You give to all those who work in this place the possibility to serve Jesus and those who are in difficulty, who are in need of help. This home, then, is a luminous transparency of the charity of God, who is a good and merciful Father to all. Open hospitality is lived here, without distinctions of nationality or religion. According to the teaching of Jesus, you received without pay, give without pay."
मिसाची सुरवात एक गीत गाऊया. गीताचो वाक A3 पेज नंबर 2 A3. आमी भुरगीं सोंपोले जेजू आमचो मोग आमचे तो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आयचे मिसाची मांडाबोड सांबाडटा हांव लेडी ऑफ फातिमा समुदाय कॉटेज हॉस्पिटल ह्या आमच्या वाड्यांत समुदायांत रावतली भावा भयणां किरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागुया आनी तांकां सगळी बरोयकीन बरमून देवाक लागीं तांचे पासत प्रार्थना करुया. तशेंच आमी मागुया आमच्या गोंयच्या राज्या खातीर देवान आमकां बरे तरेन ह्या पावसाळ्यांत सांबाळूंक राखूंक आनी आमचेर येतले सगळे वायट विघ्न पयस करूं म्हूण आमचे खातीर किरीत भाशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 15वो आयतार आनी आयच्या सेवा धर्मेचो विशय म्हजो पेलो कोण. सर्गीचें राज जोडूंक आमचो सगल्यांचो आवडो आनी हावेस आनी हें राज जोडूंक आमी ह्या संवसारांत वावरूंक जाय. पेल्याचे सेवेक आयती आसप म्हटल्यार सर्गी राज जोडूंक तयार रावप. जेजून आमकां म्हटलां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावां भयणी मदल्या एकल्याक जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. हींच जेजूचीं उतरां मनान दवरून आमकां भेटलोल्या मनशां सोवें आमी सेवेचीं जावंक
आनी गोरजे आकांताक सांपडलोल्यांक आमचो आदार सहकार दिवंक आमकां जण एकल्याक कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानांत मागुया. आनी म्हजो पेलो कोण हें बाबा भयणीनो आमी नियाळटना जायते पावटी आमी आमच्याच गोरच्यांक जायते पावटी आमी विसरता. जायते पावटी आमच्या शेजार सामाऱ्यांक रावतले बाबा भयणाक आमी पयसायता. आमचो पेलो कोण जाचे सवे आमी अदीक पवित्रपणान जिवंक वावुरता, जाचे सवे एकचार आनी बांदपास आमी घडटा, जाचे सवे आमी आमचे जिवितांत ल्हानविकाय दाखयता, जाचे सवे आमच्या जिविताचें अर्पण देवा वरवीं आमी करता. हो म्हजो पेलो. हेंच आमी करता आसतना पयले सुवातेर आमी जायते पावटी चुकल्या म्हूण ह्या वेळार आमच्या चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो ताळो आयक आनी हे सुमूर्तीच्या पुस्तकाचेर बरयलेल्यो आसात त्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळ आनी सगल्या तुज्या काळजान आनी आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी तूं परतून ये. सोम्या जेजू, सोबार तरेनी तुजो ताळो आमकां आयकूंक येता, पूण जायते फावटी आमी तो बेऱ्या कानार घेतला आनी पातकान जिवन तुजेशी परत येवपाची वाट आमी दवरूंक ना. आमकां बोगूस. सोम्या काकूत कोर, सगले रचने आदीं तो आसा आनी तोच सगलें एकवटान सांबाळटा. पवित्र सोबा ताची कूड आनी तो तिचें मस्तक. क्रिस्ता जेजू, तुज्या बोडाचेर पातयेवन जिवचे सुवातेर आमी आमच्या बोडाचेर पातयेल्यांत, तुका चिकटून रावचे सुवातेर आमी दोशी जाल्यांत आनी वेगळोजार करून जियेल्यांत. आमकां बोगूस. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बोडान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. सोम्या जेजू, खऱ्या काळजा मनान तुजो मोग करूंक आनी होच मोग आमच्या पेल्या सवे वांटूंक आमी फुडें सरूंक ना. आमकां बोगूस. सोम्या काकूत कोर, सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. देवा उस्सोर्गी आनी शांती ताच्या इस्तांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सुरपोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका तीन वासा तुज्या आमी तुका वागता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता. सोम्या देवा देवाची शिडी तूं संवसाराचे पाप काडटा. आमची काकूत कोर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकूंक घे, कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित्र, एकलो सुईश्वर, एकलो
प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे सालेन क्रिस्ती बाबार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो बाबार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेदान राजपूत चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. दुसरे समोर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइसेसान पोरजेक म्हणलें, सर्वेस्परा, तुज्या देवाचो ताळो आयक आनी हे समोर्तीच्या पुस्तकाचेर बरयलेल्यो आसात त्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळ आनी सगल्या तुज्या काळजान आनी आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी तूं परतून ये. कित्याक आज हांव तुका दितां ती समूर्त तुजे सोक्ती परस व्हड न्हय आनी तुज्यान ती पाडूंक जाता. ती स्वर्गार ना म्हणटच तुवें अजाप जावन म्हणूंक जायना. आमी ती आयकून सांबाळच्याक आमचे वतीं स्वर्गार वचून तिका खाला आमचेशी कोण हाडटलो? ना म्हूण ती सोमदिरान पेल्यान ना म्हणटच तुवें अजाप जावन म्हणूंक जायना. आमी ती आयकून पाडच्याक आमचे वतीं कोण सोमदीर उतरतलो आनी तिका आमचेशी हाडटलो? परतेंच जाल्यार उतर तुजे बोगलेकूच आसा. तुवें तें पाडच्याक तें तुज्या तोंडांत आनी काळजांत आसा. देवाचें उतरें. जबाब. खालत्या मनशानो, सर्वेस्पराक सोदात. तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. सगळीं म्हणुया. खालत्या मनशानो, सर्वेस्पराक सोदात. तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. बेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागतां सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सर्वेस्परा मोगाड आनी दयाळ काळजाचो, तर म्हाका जाप दी. म्हजेर घाल तुजी कोणवडायेची नदर. जबाब. खालत्या मनशानो, सर्वेस्पराक सोदात. तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. हांव देवा घायेल्लो दोर्दिलो. म्हजी सोडवण कर. म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासनेचे गितांनी ताका वाखाणटलो. जबाब. खालत्या मनशानो, सर्वेस्पराक सोदात. तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. कित्याक देवा सियोनाचें तारण करतलो आनी जुदाचीं शारां नव्यान बांदून काडटलो. ताच्या चाकऱ्यांचें भुरग्यांचें दायज तें. जीं कोण ताचो मोग करतात तांकां थंय ठिकाण मेळटलें. जबाब. खालत्या मनशानो, सर्वेस्पराक सोदात. तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. भागिवोन पावलून खोलासकारांक बरयलेले चिठीवेलें वाचप. जेजू क्रिस्त दिसो ना त्या देवाचो रूपकार आनी आख्खे रोशनेचो मालगडो
ताचेच वरवीं स्वर्गार आनी संवसारांत सगल्यो वस्तू रचल्यात, दिसतात त्यो आनी दिसनात त्यो, शिंवासनार बसपी राज चलोवपी अधिपती वो अधिकारी आसा तें सोगलें ताचे वरवीं आनी ताचे खातीर रचलां. सोगले रोजचे आदीं तो आसा आनी तोच सोगले एकवटांत सांबाळटा. पवित्र सभा ताची कूड आनी तो तिचें मस्तक. तो ओरोम देखून सोगटांत पयलो जावचे खातीर मेल्ल्या मोदें मालगडो कसो तो पुनर्जीवन जालो, कारण ताचे सवें सगली सुपूर्णाय आसची म्हूण देवान मानलें आनी ताचेच उद्देशीं ताणें कुर्सार विखरायलोल्या रोगता वरवीं शांती करून स्वर्गावेल्या आनी संवसारांतल्या सगल्या रोसनाक आपणा लागीं संधान करून एकवटूंक हीच देवाची खुशी जाली. देवाचें उतोरें. देवाची वडत कर. सोम्या तुजीं उतरां आत्मो आनी जिवीत, तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजू कोसाक लावंक एक धर्मशास्त्रान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, सुमूर्तीन कितें बरयलोलें आसा, तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सोगल्या तुज्या काळजान, सोगल्या तुज्या ओतम्यान, सोगल्या तुज्या बोडान आनी सोगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसलेतान देंवून येतालो. वाटेर तो चोरान आगोण्याच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसलें तितलेंय काण घेवन ताका गाय पडोसोर मार घालो आनी अर्दो मेल्लो कसो सांडून ते पडून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरून फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामारियेकार तेवशिल्यान वेताना ताचे सुशी पावलो आनी ताणें ताका पळोवन ताका ताचे चुचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एके खाणावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खाणावळीकाराक दिले आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगडो खोस तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितर
कोणी आपल्या आपूण चोराच्या हातान सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताचे ताय दोया केली ताणें. तेन्ना जेसून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगार बाबा भयणो, आमी साद्या काळाच्या 15व्या आयतारान भितूर सोदता आनी ह्या साद्या काळाच्या 15व्या आयतारान आमी भितूर सोदतना आज म्हजो पेलो कोण ह्या विशया वयर, हू इज माय नेबर, ह्या विशया वयर आमी किरीत भाशेन बाबा भयणीनो आज आमचो विचार मांडटा. आनी हो विचार मांडटा आसतना एक धाकटुली घोडणी घडून आयलेली ती हांव तुमच्या दोळ्या मुखार दवरतां. सेवा धर्मांत आसा ती, पूण तुमचे नदरे मुखार दवरतां. स्टीव डेम्ब्रो एक रेस्टॉरंट तो मॅसेच्युसेट USAक चलयतालो आनी हें रेस्टॉरंट अकस्मात कोवीड येयलें आनी टेक अवे रेस्टॉरंट आसलेल्यान ताचें रेस्टॉरंट बंद जालें. सगलो लोक घरान बंद. म्हणटकूच जायतें सामोण ताणें हाडलेलें खावपाचें डीप फ्रिजरान मारलेलें, जायत्यो वस्तू ताचे लागीं आसलेल्यो ज्यो रोखड्योच पिड्यार जातल्यो आसल्यो. आनी आमी जाणा USAक लोक हेल्थ कॉन्शियस. म्हणटकूच स्टिवान चिंतलें, आतां हांव कितें करतलो, म्हजें सामोण तर पिड्यार जाता. ताणें एक येवजण काडली. हांव टेक अवे करतालो, हांव बरो म्हारग लोकांक सामोण विकतालो. ताणें एक माताडो काडलो, एक तोकटो काडलो आनी बरयलें, फीड युअर नेबर. $5 भितर तुमकां जाय तें तुमी म्हज्या दुकानार येवन ऑर्डर करूंक जाता आनी तें व्हरूंक जाता. बाबा भयणीनो, हाचो फायदो जायत्या लोकांनी काडलो. लोक घरान बंद आसलो म्हणटच तांकां खंय वचूंक जाय नासलें. स्टिवाचो नंबर घेतलो तांणी आनी जायतीं जाणांनी ताका ऑर्डर प्लेस केली. 5-6 भितर जायतो लोक जो त्या वाटेन वेतालो तांणी म्हणलें आमकां जाय. जायतो घरांत आसल्या लोकांनी ऑर्डर केले. जायतो लोक जांकां कोण नासलोलो, कोण पावो नासलो, हांचे खातीर दुसऱ्यांनी ऑर्डर केलें. आनी जायत्या गरीब लोकांक किरीत भाशेन आपल्या पेल्याक ह्या लोकांनी $5 भितर जायते जाणांनी जेवण खाण तांकां दिलें. म्हणून स्टीव हो खरेंच एक बरो दुसऱ्याक मनशांक पेलो जालो, बरो सामारियेकार तो जालो. कित्याक आपले इकमतीन आनी आपले येवजणे वरवीं ताणें एक येवजण जी काडली ती दुसऱ्याच्या आदाराक ती पावली. आनी आपूण बरो सामारियेकार जावन दुसऱ्यांक भोव करून भुकेन न्हिदूंक वेतेल्या लोकांक ताणें मजत केली. लॉस कितें जावंक ना भाव भयणीनो ताका. कित्याक आपल्या जिवितांत ताणें जें कितें पिड्यार जावचें आसलें तें आदींच फुडें ताणें मांडणी काडून देवाच्या आदाराचेर पातयेवन ताणें बरेपण शिंपडायलें. हाचें पयलें वाचप दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकांतलें आमी घेता. जेन्ना पोरजा बाबिलोनियंतान परतून येता, ती गुलामपणांतली आसता तेन्ना ती बासायलेल्या देशान येता. मोजेस पोरजेक सांगता, सर्वेस्परा तुज्या देवाक किरीत भाशेन तुमी आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो तुमच्या देवाक विसरूं नये. म्हणटच ह्या उतरांनी तो तांकां पाचता, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो ताळो तुमी आयकात आनी हे समृद्धीच्या पुस्तकाचेर बरयलेल्यो आसात त्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळ. आनी सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या ओतम्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये. आनी बाबा भयणीनो, पोरजा ताका आयकोना, पूण देव हे पोरजेक विस्वाशी रावता. देव आपलो कोरार हे पोरजी सवें करता, कित्याक पोरजेचो मोग देव करता. आनी देव ह्या उतरांनी तांकां पाचाता, म्हज्या उतराक पाळो दियात आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी पोरसां. बाबा भयणीनो, देव तरेकवार भासांनी, वस्तूंनी आनी घडण्यांनी आपल्या पोरजेचो मोग करता. देव आजून आमकां आपल्या मोगान सांबाळटा.
आनी हें दाखोवंक आमचो ओदीक आनी ओदीक मोग करता देखून देव पयल्या आदल्या कोरारान कोरास थापता आनी नव्या कोरारान देव आपल्या एकल्याच मालगोड्या पुताक आमकां अर्पण करून दिता. आयचे शुभ वर्तमान आमकां हेच घडणेचेर बाबा भयणीनो दवरलेलें आसा. एक धर्मशास्त्री किरीत भाशेन जेजू मुखार येता, तोरणाटो तो आसता आनी जेजू कोसाक लावंक तो सोदता. म्हणटच जेजूशी येता आनी म्हणटा, तो ताका विचारता, सायबा हांवें बरें जिवीत जोडूंक कितें करूंक जाय? आनी धर्मशास्त्री तो आतांचे आमचे आदवोगाद आसतात ते भाशेन सगळें ताका खबर आसता खंयची लॉ, खंयचो कायदो कितें लागता पळय ते भाशेन. आमचे फिरगोजेन आमच्या पवित्र सभेन कॅनन लॉ म्हूण आसता, फिरगोजीचो कायदो ते भाशेन. आनी आमच्या समाजान आदवोगाद आसात तांकां कायदे खबर आसता ते भाशेन ताका सुमूर्त खबर आसली. म्हणटच जेजू म्हणटा, तुजे सुमूर्तीन तुका कितें बरयलेलें आसा? आनी बाबा भयणीनो हो धर्मशास्त्री जेजूक जाबाब दिता आनी अशें म्हणटा, थंय बरयलेलें आसा, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बोडान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी जेजू म्हणटा, बरें सांगलें तुवें इवोस्त, सारकेंच वच आनी तुंय तशेंच कर, तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी बाबूनो धर्मशास्त्री मुद्दम जेजू कोसाक लावंक भासाभास करूंक परतून विचारता, तर म्हजो पेलो कोण? हू इज माय नेबर? जेजू ताका पळयता ताका आनी ताका जेजूक ताची काकलूत दिसता. इतलें तूं जाणाय सुमूर्तीन बरयलेलें आसा आनी आजून तुजो पेलो कोण तें तूं नकळोय म्हूण जेजू अजाप जाता. जेजू ताका म्हणटा, एक वपास सांगता, बऱ्या सामारेकाराची जेजू ताका वपास सांगता. तो म्हणटा, एक मनीस जेरुजाल्याकतान जेरिको वेतालो. म्हणटच जेरिको जावन आसा द सिटी ऑफ पाम्स. थंयसर बरे आमकां खाजूर मेवतात, थंयसर आमकां बरे दाख मेवतात, म्हणजे ग्रेप्स. तो वेपाराचो शार जावन आसलो. म्हणटच आपल्या बोल्सान धंदो करूंक, थंय आपूण तांचे कडेन डिलिंग्स करूंक कितें भाशेन तो वेतालो. वाटेर चोराक आनी नागोण्यांक तो सांपडटा. हे ताचे सगळे पयशे घेतात, ताचे सगळे आसलेले बरेच कपडे ताचे काडटात, ताका अर्दो मेलोलो कसो मार घालून ते थंय रस्त्यार सोडून वेतात. आनी ते मनशांचें उदाहरण जेजू दिता. पयलो थंय एक यादनीक येता, वयता आनी तो देंवून येता आनी तो ताका पळयता आनी कोणशाक सोदता आनी वेता. दुसरो लेवीत येता, तोवूय शास्त्र जाणा म्हूण ताका वाचप करूंक जाय, दुसरे वस्तू करूंक जाय, तोवूय ताका पळयता आनी तो परतून आपूण कोणशाक सरून थंयसरलो वेता. कित्याक जाय ते दोगूय सायडीन सरून वेतात काय? कित्याक जुदेवाच्या शास्त्रा प्रमाणे जेन्ना ते देव मंदिरान वेताले तांणी कोणाकूच बसच्योवंक फावनासलें. दुसरें कोणूय तर वाटेर रोगत सांपडलें, कोणाचेय तर ते मेळ्याक ते परतून हात लायलो जाल्यार परतून ताणें घरा वचून आख्खोच धुवन येवचें पडटालें. तिसरी वस्त तांकां आपल्याक थंय किजिलासांव नाकात, मेते जावचे नात, आमकां पयलें आमचें दर्शन करूंक जाय, आमकां आतां इगोजेन वचोंक जाय, हें तांचें धोरण आसलें. पेलो थंय कोश्टवता, थंय तो त्रासान पडला तें तांकां पडूंक ना. आनी तिसरो मनीस जो येता तो एक सामारियेकार जावन आसा. बाबून उगडास करुया, जेजू जुदेव आसलो आनी सामारियेकारांक आनी जुदेवांक पळोवन आसलें. तेन्ना एक बायल जेजूशी येता आनी म्हणटा, सायबा म्हजी दूख बरी ना, मातशें कितेंय तरी कर. आनी जेजू म्हणटा, मेजा वयले उंडे काडून आमी सुण्यांक दिनात. सुणें म्हणपाक जाता जेजू तिका. ती बायल भावार्थान अकोंड आसता म्हणटच ती जेजून म्हणलेलीं उतरां घेना ते भाशेन. म्हणटच हो सामारियेकार ह्या जुदेवाक बाबा भयण आदार करता आनी थंय आमकां मेळटा. ताणें किरीत भाशेन सोरो आनी ते लावन ताचे गाय बांदले, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एके खानावडीन तो घेवन गेलो.
थंय ताणें ताचो परामोस केलो आनी खानावळीकाराक फावो ते ताणें पयशे दिले आनी सांगलें हांव येयसर ताचें बील कितलें जाता तें म्हाका सांग, हे पयशे दवर. भाव भयणीनो, तो गेलो आपल्या वेपार धंद्याक. आनी जेसू ह्या मनशाक विचारता, धर्मशास्त्राक, तर ह्या तेगाय मनशा मदें जो चोरांक सांपडलेलो ताची कोणें बरी सेवा केली तुका दिसता? आनी तो धर्मशास्त्री अशें म्हणटा, ताची दया केली ताणें. आनी जेजू म्हणटा, वच आनी तूंय तशेंच कर. बाबा भयणीनो, हू इज माय नेबर? आमचे मतीन हो विचार, म्हजो पेलो कोण? जायते फावटी आमचो पेलो आमचीच घरचीं अशें आमकां दिसतात. आमचो पेलो आमच्या शेजार सामाऱ्याक आसलेली, पूण म्हजो पेलो जो म्हाका आडकोड, जो म्हाका दुस्मान, जाचे सोबे हांव उलयना, होय म्हजो पेलो. इतलेंच न्हय, जो पेलो आमी ह्या उतराचेर आज नियाळटले. आमी जायते फावटी आमच्या जिवितांत पेलो हो कोण म्हूण आमी समजना. आमी देवाचो मोग अणभवूंक सोदता, पूण आमी बरोबर ह्या समाजांत जियेता आनी एकामेका सोबे आमी जियेता आसतना आमची भावा भयणां आमचे मदेकात आसात. ही जावन आसात आमचो पेलो. पेलो येवतो पयले सुवातेर पी आसा, जो मनीस आपल्या जिवितांत देवाचेर पातयेता. अदीक आनी अदीक पेल्याची तो देवाचेर पातयेवन सेवा करता, हो मनीस खरें जावन आसा पेलो. हो मनीस आपल्या पेल्याक आपल्याक देवान दिल्लें एक देणें म्हूण ताचे सेवे चाकरेन तो गूल जाता. अदीक आनी अदीक बाबा भयणीनो, तो भावपणान जिवंक वावुरता. पेल्याक फावो ती मोजरी तो दिवंक 2 दिसाक प्रयत्न करता. म्हणटूच देवाचेर पातयेवन तो आपलें जिवीत सारता. दुसरी वस्त बाबा भयणीनो, पेलो म्हणटा थंय ई आसा. जी मनशां एकचारान जियेतात, जी मनशां भावपणान जियेतात, ती देवाचो मोग दुसऱ्यांक परगट करतात. जेन्ना आमी एकचारान आनी भावपणान जियेता तेन्ना आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आमी पावता. आमी अदीक आनी अदीक आमच्याच घरांत आसलेल्या आमच्या पिडेस्त भावा भयणांक, आमच्याच घरांत आसलेल्या आमच्या जाणट्या आवय बापायक, आमच्याच घरांत आसलेल्या आमचीच भावा भयणांक आमी भावा भयणीनो अदीक आनी अदीक मजत करता. तो खरो पेलो. जो मनीस आपल्या जिवितांत एकचारान जियेता तो जावन आसा खरो पेलो दुसऱ्याक. तिसरें उतर एल आसा. आनी ह्या उतरान आमकां ल्हानविकाय दिसची पडटा. आपलें जिवीत देवाचेर पातयेवन जियेतात तो मनीस खरेंच दुसऱ्यांक पेलो जावंक जाता. जो मनीस आपल्या बळाचेर पातयेता, हांव करता, हें सगलें हांवें केलां, अशें गोरवान जियेता तो मनीस केन्नाच दुसऱ्याच्या आदाराक पावना. तो मनीस केन्नाच दुसऱ्याक भाव भयणो बरेंपण हाडूंक पावना. ल्हानविकाय गरजेची आमच्या जिवितांत. ल्हानविकायेन जेन्ना आमी सेवा चाकरी करता, ल्हानविकायेन दुसऱ्यांक आदार दिवंक आमी वेता, ल्हानविकायेन दुसऱ्यांच्यो गरजो आमी जाणाव, तेन्ना आमी दुसऱ्यांक खरे पेले आनी दुसऱ्यांचो मोग करूंक आमी पावता. आनी निमाणी वस्त भावा भयणीनो, आमच्या जिविताचें अर्पण समाजा खातीर आमी करता. ओ आसा थंय आमी अर्पण करता. आमचें जिवीत सेवेंत आमी भेटयता. आमचें जिवीत बरें आसा थंय आमी हाडूंक आमचें जिवीत भेटयता, खर्चिता. तेन्ना आमी दुसऱ्यांक पेलो जाता. रायच्या दिसा आमकां कृपा मागुया. देवाचेर पातयेवन आमी दुसऱ्यांची सेवा करूं. आमच्याच एकचारान आनी भावपणा मदें दुसऱ्यांची आमी एक देख जावं. आमचेच ल्हानविकाये मदें दुसऱ्यांची सेवा चाकरी आमी करूं. आनी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें अर्पण आमी करून अदीक आनी अदीक ह्याच जेजून शिकयलेल्या आयचे वपारीन आमच्या पेल्याचो मोग करूंक आमी दिसपोटी वावरूंक हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया. उबी रावया.
आनी वेळार आमचो बाबार्थ उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवाक, सूर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमी. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मरितान सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें खूस सुसले, ताका कुस्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिवें मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येता. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकेंचें बोगसणें, कुडीचें जिवन पोवन सासणाचें जिवीत. देवा पेल्याच्या मोगान वाडूंक आमकां देवाचे कृपेची गरज. तर भावार्थान आमचे मागणे बापाक उबारुया आनी देवा पेल्याच्या मोगान आमकां वाडय म्हूण आमच्या खालत्या मागण्या वरवीं देवा बापा मुखार आतां आमी मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवा पेल्याचे मोगाचेर आपले पोरजेची आकारणी करूंक आनी तांकां देवा पेल्याचे सेवेक आयती करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी वेगळो चार पयसांव दोर मनीसकुलां सोवे ते सेवेचे जावंक आनी सगल्याच्या बरेपणान पासत वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. आमी सगल्यांनी वेगळो चार पयसावन एकामेकाचे सेवेक आयती आसूंक आनी गरजेवंताच्या आदाराक पावूंक आमचें कालीज मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. कोश्टवतल्या मनशाकुलाक देवाची राखण सांडलोल्यांक उजवाडाची किरणां, निराशी जालोल्यांक बोरवांशांची वाट आनी गोरजेक सांपोडलोल्यांक धीर आनी गोटाय बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. दयाळ बाबा, ही मागणी आय. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. दुनिया देवा, विस्वासान केलेली आमची मागणी आनी आमच्या काळजांतले अंतरेक मानून घे आनी तुजे कृपेन आमकां बोर ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बेटाने वेळार गीत गायुया. गिताचो अंक C43, पेज नंबर 46. C43. वेदीचे डोळ्या सोवे आमची काळजां तोवता. सुखानी तूं सुरंग
मोशा भाव भयणी हे मोशेन तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनाक आमच्या आनी पवित्र विचारांत सर्वस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवीदारांनी सासनाचे देवा सूर काडयेन सूर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कुश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीची. देखून आतां सगल्या दिवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुड पोरगो टुया. सुम्यांची आमी गावून खाता आनी एकाशीतले पियेता. तिथे पावली तूं वैभवान येसो आमी तुझे मरण परगटा. बापा जिच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. नवजिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजी सागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपोर चोरीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता. कितें भाशेन रॉयस्टन हो आमचो एक भाव जो पिडेंत आसता ताचे खातीर आमी मागता.
आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चोपुती बागेवन सुसे बागेवन धरून तान सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याची सुवरवी त्याची सुसांगाता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पदवीदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सुरोंडराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्या सर्वेस्परासुर वायटांतले आमकां निवादय करून हे जिवितान सवस्के आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो नोत्रेक तावन तर आमकां तुजी उदार काकळतीत सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी कुशी परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येतान रासूच चलयताय सासनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप करता ती शिलेच्या जेवणाका पयल्यान ती सोगले आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुद्दां म्हाका बरें केलें. आत्मिक कुम्या खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका आमेन. Amco Jezu Dziewo zalo Amcie jakby Bogie Pawlo Jezu wegituje od moduka
जेजू दिता आपली कुर्बास सोमोविता देवा वेंगो आपून जाता आमा मोशा काहोक दिता जेजू वेगी तुये Otmo tuka imugrata Yeye Jesu veituye Otmo tuka imugrata Maganeva manatilo Kuri gotai todi tolo sordi uno Jesu dilo otmea kodai todi tolo Yeye Jesu veituye otmo tuga imugrata Yeye Jesu veituye otmo tuga imugrata Povitosti hacizata Osti rupa Jesu rata Chera rupa kalsar frita Munsha kota tihu sota Yeye Jesu veituye Otmo tuga imugrata Yeye Jesu veituye Otmo tuga imugrata उबी रावया प्रार्थुया सर्गींच्या बापाक जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मातशें बसुया देवाचे कृपेन काजार जाता सेल्वीन वास पूत मानुएल वास आनी मिलाग्रीनो वास रावता तिडामोड हो लग्न जाता वालेन्सिया बेर्तिलिया ओलिंदा de Menino Jesus Monteiro पूत आग्नेलो de Rosario Constancio Roque Giovanni de Menino Jesus Monteiro आनी फ्रांका विजिता साव नोरोना ई Monteiro रावतात चिखले हांचे मदें कसली आडकोड आसल्यार तुमकां सांगूंक दिवं ही तांची पयली चीट गेल्या आयतारा कलेक्शन जाला 23,642 रुपया
कपेलांत 1420 रुपया, सगळे मेळून 25,060.02 कलेक्शना विशीं तुमकां सांगपाची चुत्राय दोची भाव भयणीनो. आमकां जोण एकल्या कायदो आसा. आमी आयताराच्या दिसाक आमच्या सुमोन भर आमी कितें करता ताचो आमी त्याग करून कलेक्शन करूंक म्हणटच हें धर्मदान चुत्राय दोची. बेश्टेंच कलेक्शन न्हय तें पादविकाराक वचना, पातकुराक वचना. हे तुमच्या फिरगोचेन फाब्रिकाक वो दुसरे हेर खाते आसात आमचे महाधर्म प्रांतान, त्या खात्यांक तें कलेक्शन वता. म्हणटच जायतीं जाणां कलेक्शन घालिनात. हांव जाणा ल्हान आसतना म्हजी आवय म्हाका सदांच म्हज्या हातीन पयशे दिताले कलेक्शन घाल म्हूण. दुसरी वस्त कलेक्शन घालता आसतना नाका आसलेले खंय पिंजलेले वस्तू, पयशे पिड्यार जालेले जावं कोणाक नाका तसले कलेक्शनान घाली नाकात. उपकार करून मागता तुमचे लागीं. डोंट पुट सॉयल्ड नोट्स इंटू द कलेक्शन बॉक्स. कित्याक तेवूय आमी वापर करूंक जाय आनी बरे तरेन ते आमी धाडूंक जाय दुसऱ्या खात्यांनी. म्हणटच तुमचे उदार मनाचे आमी जायते फावटी तुमकां उपकार मागता तेन्ना बिस्तेंच घालपारा घाली नाकात. लेजावमारी हांचे मदें एक परंपरा आसा. गुपीत पोती भोंवडायतात. तुवें पयशे हाडूंक ना जाल्यार पोतयेन ते हात घालतात. ते भाशेन आमचें दान जावं दी. जें कितें आसत्या तोंडान दिता ताचो देव उदीक मोग करता म्हूण आमी जाणूं जावं दी. आतां त्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक पयले मीस 6:30 मारी इमाकुलाद समुदायान सेंट विन्सेंट पालुटी रेजिना मदीं. दुसरे मीस सदांचे परी तिसरो आयतार म्हणटच आमच्या फिरगोजीचे तोरणाटी हे मिसाची मांडावळ करतले आनी मीस जाल्या उपरांत तांची जमात आसतली. तिसरे मीस 9:30 दोतोनीच्या भुरग्यांक मिसा उपरांत दोतोन. सदांचे परी इंग्लीश भाशेन मीस सोनवारा दिसाक आयताराचें ऑब्लिगेशन 6 वाजता आनी दाबोली कॉपेलांत 6:30 वाजता कोंकणी भाशेन. आमच्या पवित्र संस्काराची भोवसण बुधवार आनी शुक्रारा दिसा सांजेच्या 7 वाजता. सुत्रायदोची सोनवारा दिसा वेदी सेवकांक किरीत भाशेन जमात आसतली. उबी रावया. बाबा भयणी, मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता तेन्ना सदांच तुमकां उलो मारता, मुखार येवन बसा. कित्याक फाटल्यान जो लोक लेट येता तांकां फाटल्यान बसूंक आदार जावं म्हणटच आमी मुखार बसचें. आनी जेन्ना आमी बसता तेन्ना दुसऱ्याकूय सोयेक मेळटा फाटल्यान बसूंक. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वड तुका. शेवटाक गीत गावया. गिताचो अंक F16 पेज नंबर 93. F16. मिसाची भेट आतां सोंपली, क्रिस्ताच्या शांतीन दारां सोल्या. सोयी करता आमची देवळी देवा काडटा आतां दिवया. देवा काडटा आतां दिवया. सोयीच्या रान भुगतान बांदली दोनया देवा आयकां दिवया. तीन वासनेची भेटू सोंपली, तीन वासनेची सारोची या. एक वासनेची सारो